भोवमोगाच्यान तुमकां समेस्तांक पेंतेकोस्ताचें फेस्त हांव मागतां. पेंतेकोस्ताचें फेस्त अदीक वर्तें फेस्त म्हणयेत, कित्याक समी जेजू आपल्या जिविताचो उद्देश शेवट आमकां तो सांगता. लोकाच्या वांजेलांत 12व्या वसरांत 40 आनी 9 वळीर हांव ह्या संवसाराक उजो पेटोवंक आयलां. तो भरान जळटलो पळोवंक हांव व्हडा अत्रेगान आसां. समी जेजू ह्या संवसाराक उजो पेटोवंक आयलो. कसलो उजो तो? भौतीक उजो, राणां हुलपोन देसवाड करचे तसलो उजो न्ही. समी जेजू उलयता पवित्र आत्म्याच्या उज्या विशान. हर एकल्यान पवित्र आत्म्यान भरा जायी आनी सगळ्यांक पवित्र आत्म्याचो अभिषेक दिवच्या खातीर समी जेजू ह्या संवसाराक आयलो. ताच्या कुर्साच्या मरणांतय सगळ्या मनशा कुळाची पातकां ताणें बक्षिलीं आनी ताच्या पुनर्जिवांतपणांत थंय सगळ्या मनशा कुळाक पुनर्जिवांतपणांत भागीदार जावचें भाग ताणें दिलें. आनी ताच्या स्वर्गारोहणांतय आमकां आसा तो भरवोसो. आमची पुनर्जिवंतपण जातलें, स्वर्गारोहण जातलें आनी समिया जेजू सवें सासणाक आमी जियेतल्या. आनी समिया जेजूच्या ह्या शेवटांत वांटेली जायची जाल्यार आमकां पवित्र आत्म्याचे अभिशेकाची गरज आसा. देखून समी जेजू स्वर्गार सोडून गेल्लो 50व्या दिसा, पेंतेकोस्त म्हळ्यार 50वो दीस, 9व्या बेळ्या सयत तो दीस. आनी त्या दिसा पवित्र आत्मो मोरयेमायेचेर, आपोस्तलांचेर 120 जाणां भावार्थ्यांचेर देवान आयलो. आनी ही सर वयल्या माळयेर निरंतरी मागण्यांत ती आसली. जुदेव 9व्या बेळ्याचें फेस्त पेंतेकोस्ताच्या दिसा 50व्या दिसा आचरतले. वय 9वें बेळें समिया जेजून ह्या संवसाराक येवन मनशा कुळाची सडवण केल्ल्याचें 9वें बेळें जावन पवित्र सभा स्थापन जाली पेंतेकोस्ताच्या दिसा. आज शनिवार, आज आनी फाल्यां विशेष रितीन दैवीक लोरेत्री मंदिरांत आमी पेंतेकोस्ताचें फेस्त आचरशिता. काल शुक्राराच्या सांजेर 3 वरांची सीदा प्रसारीत रेतीर आसली, लायव्ह रिट्रीट. त्या वेळारय आमी पेंतेकोस्ता विशयांत, पवित्र आत्म्या विशयांत विशेष नियाळ केलो. आनी आज सांजेर, शनिवाराच्या सांजेर सांजेच्या 9 वरांतावन मदांनी राते पर्यंत 3 वरांचें जागरण आमी करतले, पेंतेकोस्ताचें जागरण. आनी त्या वेळार विशेष रितीन पेंतेकोस्ता खातीर आमी मागतले, मात न्ही सगळ्या संवसारा खातीर आमी मागतले. आनी ताच्या उपरांत मदांनी रातीर हांगासर मिसाचें बलिदान आसतलें. पेंतेकोस्ताची दबाजीक परब त्या मिसा वेळार आमी आचरतले. आनी फाल्यां पेंतेकोस्ताचें फेस्त सगळ्या संवसारभर आचरशितात. आमी उडासुरचे समिया जेजून सांगलें मातेवाच्या वांजेलांत 7व्या वसरांत थंयसर 20 आनी 1 वळीर तावन गॉस्पल ऑफ सेंट मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 21 ऑनवर्ड्स. म्हाका समिया समिया म्हणून उलो मारतलो तो हर एकलो सर्गींच्या राज्यांत रिकासना. बगार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची खुशी करता तो सर्गींच्या राजांत रिकतलो. सबार जण त्या दिसा म्हज्या लागीं म्हणटले, समिया समिया तुजे नांवी आमी प्रवाद केला न्हय, तुज्या नांवी आमी देंवसार धांवडयल्यात न्हय, तुज्या नांवी आमी असर्यां केल्या न्हय. तवळ हांव तांच्या तोंडार सांगतलो, हांव तुमकां वळखना, खोटेपणाक लाभदल्ल्यानो म्हजे थावन पयस सरा. म्हणजे समी जेजू स्पश्ट करता केवल पवित्र आत्म्याची कॅरिस्मॅटीक देणी आसल्या तक्षण आमी पवित्र आत्म्यान अभिषेक जाल्या म्हणून न्ही, वा पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काळजी येता म्हणून न्ही, वा आमची आध्यात्मीक वाडवळ जाल्या म्हणून न्ही, वा आमच्या जिवितांत आध्यात्मीक यशस्वी लाभल्या म्हणून न्ही. आपोस्तल्या कृत्या बुकांत आमी वाचता 10व्या वसरांत 40 आनी 4 वळीर तावन सिमोन पेद्रू आनी ताचे सांगाती पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकात खातीर मागता आसतना थंयसर जुदेव तशें जुदेव न्हय आसले सयत दुसऱ्या धर्माचे सयत पवित्र आत्म्यान अभिषिक्त जातात आनी पवित्र आत्म्यान भरतात. आनी त्याच अवसरांत 30 आनी 4 आनी 30 आनी 5 वळीर आमी वाचता Acts of the Apostles
chapter 10 verse 34 and 35. सिमा पेद्रून फुडें उलोवन म्हळें, आतां म्हाका स्पश्ट जालें देव पक्षपाती न्हय. आतां म्हाका स्पश्ट जालें देव पक्षपाती न्हय. खंयच्याय धर्माचो, खंयच्याय जाती खातीरचो तो जावं दी, जर देवाक मानवून चलता जाल्यार तो देवाक मानवतालो. म्हाका न्हू देवान मनशाक रचता आसतना ताच्याच सुरपाय असो, ताच्याच सारक्यासो जावन रचला म्हणटा पवित्र पुस्तक. उत्पत्ती बूक 1 20 आनी 6 आनी 20 आनी 7 वड. जेनेसीस chapter 1 verse 26 and 27. देखून आम्हा समेस्त थंय मोगाचो न्हू पवित्र आत्मो आसा. देवान आमकां रचता आसतनाच पवित्र आत्म्या थंय आमकां रचला. ताच्या जिवाचो श्वास म्हजे थंय तुजे थंय ताणें फुंकला. देखून आमचे थंय पवित्र आत्मा आसा. केवळ क्रिस्तांव थंय मात न्ही, हेर धर्माच्या लोकां थंय सयत हर एका मनशा थंय देवाचो पवित्र आत्मो आसा. देखून देवा पवित्र आत्म्या थंय दिवची देणी आमच्या हर एकल्यान थंय आसात. पवित्र आत्म्याची देणी खंयची ती? इसाया प्रवादीच्या बुकांत आमी वाचता 11व्या वसरांत 2ऱ्या वडीर तावन आमी वाचता थंयसर पवित्र आत्म्याची देणी, द गिफ्ट्स ऑफ द होली स्पिरिट. दैवीक जाणवाय, दैवीक समजणी, दैवीक बुध, दैवीक धैर्य, दैवीक गिन्यान नॉलेज, दैवीक देव भिरांत, दैवीक देव भक्त. पवित्र आत्म्या ती आम्हा समेस्त ही देणी आसात. देखून सांत पावल आमकां म्हणटा रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत 12व्या वसरांत 3ऱ्या वळीर, रोमन्स chapter 12 verse 3, आमी होडवी उलोवंक जाल्यार आमकां दिल्ल्या त्या पवित्र आत्म्याचे देणे जावन असल्या भावार्थाच्या मापा प्रमाणे आमी होडवी काय उलयचें. म्हणजे पवित्र आत्म्या थंय देव आमकां भावार्थ दिता आनी देव आमकां भावार्थ एका मापान तो दिता. पूण हांवें आनी तुवें देवान दिल्ली ती देणी आमचे थंय ती उर्जीत करीची. देवान दिल्ली देणी आम्हा समेस्त थंय आसात. म्हाका उगडास येता, एक फावटी हांव ट्रेनीर मुल्की रेल्वे स्टेशनांत हांव बॉम्बे पैंगीणकर नासलो आनी ते दीस रजेचे हॉलिडेज जायतीं भुरगीं आवय बापायन सांगता पैंगीणकर आसलीं. हांव बसयल्ल्या त्या बळ्याचेर बथाचेर कुशीन भुरगीं आसलीं. ती म्हजे कडेन उलोवंक लागलीं कित्याक तांकां कळ्ळें हांव एक पाद्र्याप म्हणून. तांकां पाद्र्याप म्हळ्यार इस्कॉलाचो प्रिंसिपल. तांणी चिंतलें हांव एक प्रिंसिपल म्हणून. म्हज्या लागीं उलोवंक लागलीं इंग्लिशांत. भुरगीं म्हज्या सांगता हांसोंक लागलीं, तांची थोडीं पदां सांगूंक लागलीं. बारीक खुशी जाली. तितल्यार एक भुरगो एकलो पोखरी आसलो. तो म्हजो बावळो आपडूंक लागलो आनी बावळो आपडलोच तो म्हणटा, फादर प्रिंसिपल यू हॅव मसल्स म्हणालो. तुमकां मसल्स आसात तुमच्या बावळ्यांत, इल्ले स्नायू आसात म्हणून. हांवें ताका म्हळें होय, म्हाका म्हज्या बावळ्यांत स्नायू आसा, तुकाय मसल्स जाय गी म्हळें. आनी तो भुरगो, पोखरी भुरगो, तो म्हणालो होय वय, आय टू वूड लायक टू हॅव मसल्स म्हणून. देखून हांवें ताका म्हळें तुजे हात घट्ट धर आनी अशें ओड आनी तेन्ना मसल्स येतात म्हळें. म्हाका न्हू आमकां मसल्स जायचे जाल्यार कितें करीचें? आमी मागल्यार पावना. देवा म्हाका मसल्स दी, देवा म्हजें पोट व्हड जालां ल्हान कर, हांव मोठो जालां हांवें बागासय म्हजी झाडाय उणें करीचें, देवा म्हजी झाडाय उणें कर म्हणून देवा लागीं मागल्यार जायना. कितें करूंक आसा? व्यायाम करूंक आसा, डायट करूंक आसा, वावर करूंक आसा, मिनात करूंक आसा. तेन्ना आमची कूड बळवून सत्यवन जाता. ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस विरोध आमी झुजत जाल्यार आमची इम्युनिटी सिस्टम वाडयची. देवा लागीं मागल्यार पावना, देवा म्हजी इम्युनिटी सिस्टम वाडय. हांवें कितें करूंक आसा? मास्क न्हेसूंक आसा, तुवें मास्क न्हेसूंक आसा, सॅनिटायझर वापरूंक आसा, सोशल डिस्टन्सींग करूंक आसा, व्यायाम करूंक आसा, काम वावर करूंक आसा, कितें खायचें कितें पियेचें ताचो तातूंत हांवें शिस्त सांबाळीचें. हांवें हुनुदाक पियेचें, हुनुदाक न्हायचें आनी जिवितांत बऱ्या भलायकेचें शिस्तेचें जिवीत हांवें जियेचें. त्याच रितीन पवित्र आत्म्यान दिल्ली देणी मोगाच्या हांवें आनी तुवें उर्जीत करीचें. आनी पवित्र आत्म्यान दिल्ली ती देणी उर्जीत करता आसतना आमी उडास दवरीचें. अधिक वर्ते माप म्हजे थंय तुजे थंय आध्यात्मीक वाडावळ जाल्या, ह्या पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जाला म्हणल्यार सो जावन आसा दैवीक मोग म्हजे थंय आनी तुजे थंय. देखून कोरिंथकारां बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 12व्या वसरांत या 13व्या वसरांत पयल्या वळींत आमी वाचता. 1 Corinthians chapter 13 verse 1 onwards. हांव देवदूतांच्या
आनी सर्गींच्या त्या जिवींच्या भासांनीच हांव उलयलो जाल्यार जर तर मोग म्हजे थंय ना जालो जाल्यार हांव एक आवाज करतल्या वाटले बरी खिणखिणतल्या एका खिणकुळ्या बरी म्हूण दर्शन सांपावला मुखांतर देवाचें उतर म्हणटा हांव प्रावाद करून जाल्यार अजापां करून जाल्यार वर्ती वर्ती वीज मितां करून जाल्यार मेल्ल्यांक जीव करून जाल्यार देंवसार धाडून तरी जर तर म्हजे थंय मोग ना जालो हांवें करचें सगळें व्यर्थच म्हूण दर्शन 14व्या वर्सांत पयल्या वळीर देवाचें उतर म्हणटा मोग जावं दी तुमच्या जिणयेचो शेवट देखून आध्यात्मीक वाडवळ जडची म्हळ्यार सर देण्याचे उगम जावन आसा दैवीक मोगान आमी भरची देखून दैवीक मोग सोर सेगूण आटपता आमच्या थंय पवित्र आत्म्यांत थंय आमी वाडवळ जडची म्हळ्यार दैवीक मोगान भरची हें जावन आसा माप तुजे थंय म्हजे थंय पवित्र आत्म्याचो अभिशेक आसा गी ना म्हणून न्हय हांवें सक्तेन आनी बळान बरोवन देवाचें उतर प्रगट केल्ल्या वरवीं हांव देवाचें उतर प्रगट करता आसतना कितले जण म्हजें प्रवचन आयकतात या कितले जण म्हजें प्रवचन पळयतात त्या युट्यूबाचेर या फेसबुकाचेर त्या टीव्हीचेर ह्या कितले जण म्हज्या रेतीर घेतात ह्या कितले जण गूण जातात कितले जाणां थंय अजापां विजमितां जातात कितले मेल्ले जीव जातात ह्या कितले देंवसार धांवतात हें न्ही मोगाचें माप दीस इज नॉट द मेजरमेंट इज द डिवायन लव दॅट आय हॅव द डिवायन लव दॅट यू हॅव आनी ह्या विशयान समी जेजू आमकां स्पश्ट करता तुवें जर तर केवळ तुजो मोग केल्ल्याचो मोग केल्यार तातूंत कितें वडपण आसा पातकी तशेंच करतात न्ही देंवसारी तशेंच करतात न्ही सैतानी तशेंच करतात न्ही देखून तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा समी जेजू म्हणटा आनी जर तर मोग जावन आसा आमच्या आध्यात्मीक वाडावळेचो आमच्या आध्यात्मीक यशस्वेचें आमच्या पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाचें माप जाल्यार आतां आमी नियाळ करया कशें आमी दैवीक मोगांत जियेजय म्हणून पयले हंत जावन आसा आमी आमच्या जिवितांत दैवीक मोगान जियोवच्याक आमच्या आध्यात्मीक वाडावळीक पयले हंत जावन आसा आमी मोग करचो कोण म्हाका मोग पाटी दिवंक शकना थसल्यांचो हांवें मोग करचो हांव मुक्का फिरगजीक 2-3 दिसां आदीं गेलो थंयसर पेंतेकोस्ताच्या फेस्ताचें एक मीस करूंक ते बेटोंक वता आसतना वाटेर हांवें पळयलें रस्त्या देगेर एकल्यान खार रावयलां कित्याक म्हळ्यार तेणें एक पारवो उपसा आसलो वाहनाक लागून पडुल्लो आनी ताका उबोवंक जायनातलें हो व्यक्ती कार रावून त्या पारव्याक उदक दिवन सनीन कन्न त्या पारव्याक बरें कन्न पारव्याक उबोवंक तो कुमोग करता आनी उपरांत पारवो उबोवन गेलो ताका व्हरतो संतोश जालो म्हाकाय संतोश जालो तो पारवो थंय निस्सहायक जावन पडलेलो आनी त्या पारव्याची ताणें सेवा केली तो पारवो ताका थँक्यू म्हणना कोणी ताका थँक्यू म्हणना त्या पारव्याक बरें केल्ल्याक पूण ताका आसलो तो संतोश एक मरची आसली जिवीक ताणें सनीन कन्न जीव कन्न म्हळ्यार बरी उबोवंक सोडलें हांव एका कुटुंबाची भेट करतां त्या घरांत त्या जाणां स्पास्टीक भुरगीं आसात स्पास्टीक भुरगीं म्हळ्यार त्या भुरग्यांक थंय कसलेच वाडावळ ना या केवळ कुडीन इल्ली व्हड जातात उठोवंक जायना चलोवंक जायना उलोवंक जायना तांकां तकलेन सारकी वाडावळ ना कुडीन ती सारकी वाडावळ ना न्हिदल्या लागींच आसात 30 वर्सां उतरलीं ते एक जण चरके भुरगे न्हिदल्या लागींच आसात आवय आनी बापूय त्या भुरग्यांची सेवा करता जर तर त्या तरान तुका कसलोच रितीन मोग पाटीन दिवंक शकना तसलें कसल्याच रितीन तुका तांतूं प्रतिफळ मेळनातल्या वेळारय तुवें मोग केल्ल्या वेळार तुजें थंय आध्यात्मीक वाडावळ जाल्या पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकांत तुका वाडावळ आयल्या म्हूण अर्थ दुसरें जावन आसा जें कितें तूं अपेक्षिताय तें तुका मेळनातल्या वेळारय तुवें मोग केल्ल्या वेळार आनी हें आमच्या कुटुंबांनी जाता थोडे फावटी काजर जाता आसतना बायले थंय जायते संगती आमी अपेक्षिता वी हॅव मेनी एक्सपेक्टेशन्स पूण तुजी बायल तसले रितीन तुज्या एक्सपेक्टेशना प्रमाणे तुवें आशिल्ल्या प्रमाणे तुजो मोग करिनातल्या वेळार
जर तर तूं त्या पतीनेचो मोग करताय. त्याच रितीन जर तर तुजो घोवातें कितें सगळें तुवें अपेक्षिल्लें ताणें मोग करी जाय, तुका समजा जाय, तुजी प्रशंसा उलय जाय, तुका जोण हांडी जाय असलें तुवें अपेक्षिल्ल्या प्रमाणे सयत नातल्या वेळार तुवें त्या घोवाचो मोग केल्ल्या वेळार तुजें तें आध्यात्मीक वाडावळ तुका जाल्या. आनी तिसरें जावन आसा, जर तर मुखलो व्यक्ती तुका करांदाय दिता, ही इरिटेट्स यू बाय हीज एक्शन. कुटुंबांत जल्मल्लो भुरगो सारकें शिकना, केदाळा टीव्ही पळयता, नाका जाल्लीं कामां करता, पोकरी करता, असले वस्तू पाड करता, ह्या तरणाट्या प्रायर चेडो या चेडू मोगार पडटा, ह्या वरवीं जायती खंत बेजाराय तुका जाता, जाल्यारय तूं तांचो मोग करताय. तुजो घोव पी येता, ह्या तुजी बायल सारकें काम करिना, असले पयशे विबाड करता, आनी त्या जाळा सयत तुवें मोग केल्यार तेन्ना तुवें आध्यात्मीक वाडावळ जोडल्याय. तूं पवित्र आत्म्यान भरलाय, तूं पवित्र आत्म्यान अभिषिक्त. आनी चवथ्या हंतार कोणेय तुका अन्याय केलो, कोणेय तुका घात केलो, कोणेय तुजे व्हेल्ले पयशे रीण तुजे तावन रीण घेतलो व्यक्ती तो रीण फाटीं दिना, कोणेय तुजें नांव पाड केलें, कोणेय तुका कश्टान घालो, कोणेय तुजेर जुलूम केलो, अत्याचार केलो, लैंगीक रितीन तुजो फायदो जोडलो, तुका कश्टान घालें, तुका रिणार घालें, तुजें काम वचशें केलें, तुका इल्ली बरी सैरीक तुटाशें केलें, तुजे कुटुंबाची विद्यास्वाड केलें, तुका तुज्या घोवातावन बैलेतावन पयस केलें, तुज्या पाठीक सुरी मारली, तुज्या जिवितांत तुवें दुखां गळयशें केलें, तसल्यांचो तुवें मोग केल्ल्या वेळार तुजें तें वर्ती आध्यात्मीक वाडावळ आयल्या. तूं खरेपणी पवित्र आत्म्यान भरलाय आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल तूं जिवन आसाय, पवित्र आत्म्याच्या मार्गदर्शना काल जिवन आसाय, पवित्र आत्म्याच्या उज्याच्या फागोरामध्ये तूं जिवन आसाय म्हण अर्थ. आनी आतां पांचवें माप अधिक वर्ती आध्यात्मीक वाडावळ म्हणजे तुजो शाश्वत दुस्मानाचो तूं मोग करताय. म्हणजे कोणी तुज्या जिवितांत संपूर्ण तरान दुस्मान तुवें कितलो मोग केल्यारय तो तुजो मोग करूंक तयार ना, तुवें ताका कितलें समजल्यारय तो तुका समजोवंक तयार ना. तुजो नाश आशेता, तुवें मरा जाय म्हण तो आशेता, ह्या तुका संपूर्ण तरान नस जाय म्हण आशेता. निरंतरी तुका एक आडखळ जाता कामाच्या जाग्यार, ह्या समाजेंत, फिरगजेंत, ह्या वाड्यान, घरा भितर, ह्या कुटुंबांत, ह्या तुज्या संबंधान. आनी तसल्या दुस्मानाचो सयत तुवें मोग केल्ल्या वेळार अधिक आध्यात्मीक वाडावळ जोडलेल्या बरी. अशें आध्यात्मीक वाडावळीक मोगाचें 5 हंत हांवें तुमकां सांगलें. ह्या 5 हंतान तुवें तुज्या दुस्मानाचो मोग केल्ल्या वेळार खरेपणी आध्यात्मीक वाडावळ तुवें जोडलेल्या बरी. देखून स्वामी जेजू खुर्सार मरता आसतना थंयसर तो म्हणटा, बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हण ते नेणात. लुकास एवांजेल 20:3 30 आनी 4 थंयसर जेजूक तांणी विणगो केलो, खुर्सार न्हिदयलो, ताज्या हाता पांयांक खेळे मारता आसतना जेजूक सोसूंक जायना तसली दूख जाली. आनी त्या दुखी मदें सयत तो हाक बोब मारता, बापा बापा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. पूण तो विसराना आपल्या दुस्मानाक बक्षूंक. बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हण ते नेणात. तुमी ह्या जेजूचो मोग इतलो आसलो की पवित्र आत्म्यान संपूर्ण तरान तो अभिषिक्त जाल्लो. देखून पवित्र आत्मो देवान येता आसतना ताच्या बाप्तिस्माच्या वेळार देवा बापाचो ताळो थंयसर आयकलो, हो म्हजो पूत म्हाका मोगाचो, म्हाका वर्तमान वाला. कित्याक जेजू बापाक वर्तमान वालो ताणें केल्ल्या अजापां खातीर न्ही, ताणें केल्ल्या विजमितां खातीर न्ही, ताणें प्रगट केल्ल्या देवाच्या उतरां खातीर न्ही, बगार ताका दुखोवन ताका खुर्सार मारच्या सगळ्या मनशा कुळाक ताणें बक्षिल्ल्या खातीर. देखून देवा बापाक तो वर्तमान वालो. देव बाप मोगाचें सगळ्या मनशा कुळाचो मोग करता, म्हजो मोग करता, तुजो मोग करता, हर एकल्याचो मोग करता. आनी देवा बापाचो मोग पवित्र आत्म्याच्या अभिषेका काल स्वामी जेजू संपूर्ण तरान आपल्या कुडींत तो जियेलो. देखून थंयसर तो बोब मारता, बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हण ते नेणा. देखून खुर्सार
तो मेल्या उपरांत ताजे कडवळ उक्ते करता आसतना बायस सरलें रगत आनी उदक रगत जावन आसा गुर्त सगळ्या मनशा कुळाची पातकां समिया जेजून आपल्या खुर्साच्या मरणांत ती भुगशिली आनी अकरेच्या तेंबा त्या उदकांतय सगळ्या मनशा कुळाचेर पवित्र आत्म्याचो अभिषेकाचो आशिर्वाद ताणें दिलो. पवित्र आत्म्या ती आमकां मेळटा ती कारिस्मातीक देणी. आमी वाचता कोरिंथकारां बरयल्या पहिल्या पत्रांत 12व्या वसरांत 8व्या वळींत तावन 10वी वळ पर्यंत पवित्र आत्म्या ती मेळची कारिस्मातीक देणी म्हणजे पवित्र सभा बांदून हाडूंक, आमचो वाडो बांदून हाडूंक, आमचो समुदाय बांदून हाडूंक, आमची फिरगस बांदून हाडूंक, आमची कुटुंबां बांदून हाडूंक देवाच्या उतरांचें जाणवायेन उडास दवरचें देणें. आमच्या कुटुंबांत कितेंय घडिल्ल्या वेळार देवाचें उतर कितें म्हणटा तें सांगचें देणें जावन आसा जाणवायेचें देणें आनी तें अर्थून विवर्सूंचें देणें. आनी एक देणें अर्थून विवर्सूंचें इंटेलिजंटली एक्सप्लेनिंग द वर्ड ऑफ गॉड. आनी तिसरें जावन आसा भावार्थाचें देणें. आतां विशेश जावन कोरोना व्हायरस खर्गाच्या वेळार हर एक देवाच्या माडावळ प्रमाणे घडटा. देवानी हें कर्ग धाडूना कोरोना व्हायरस खर्ग खंडीत जावन, पूण देवसरातावन खोटेपणाच्या सक्तीतावन मनशाच्या स्वार्थातावन आबलेसातावन थोड्या मुखेल्यांच्या विखाळ आनी देवसरा सारक्या त्या चिंतपातावन हें कर्ग आयलां जाल्यार देव हर एक म्हज्या बऱ्यापणा पडाशें करता. देव म्हज्या सांगात आसल्यार कसलेंच खर्ग म्हाका नाश करूंक शकना तसलो भावार्थ. आनी देवाच्या उतरांत प्रवाद करचें देणें म्हणजे जें कितें म्हज्या जिवितांत घडलां, जें कितें आतां घडोवन आसा आनी मुखार घडचें आसा तें सगळें देवाच्या उतरांतय विवर्सूंचें जावन आसा, प्रवाद करचें देणें. आनी अशें हे पयल्यांची ती 4 देणी कारिस्मातीक देणी जाणवायेचें, अर्थून विवर्सूंचें, भावार्थाचें आनी प्रवादाचें देणें. ही 4 देणी आमी वापरलेल्या वेळार चड आनी चड. आतां 5वें देणें हजापां विजमितांचें देणें. हजापां जातात, विजमितां जातात. आनी 6वें देणें पिडा गूण जाता. आनी 7वें देणें आत्मे पारखूंचें देणें. आमी समजून घेता कोणा सांगाता संबंध दोरी येत, कोणा लागीं उलय येत, कोणा लागीं उलोव नजो. आनी आजकाल वॉट्सॅपार जायते संगती येतात, खंयचें सारकें खंयचें सारकें न्ही, खंयचें हांवें मतींत वरी येत, खंयचें हांवें मतींत व्हरूं नजो, खंयचें सांगलें हांवें आयको येत, खंयचें हांवें आयको नजो. हे आत्मे पारखूंचें विशेश देणें. आनी भासांचें देणें म्हणजे विविध भासांनी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवचें आनी देवा लागीं उलोवचें, देवाचें एकवटान रावचें आनी भासांचो अर्थ सांगचें देणें. अशें थंयसर 9 देणी आसात. मात न्ही पवित्र आत्म्यांत ही आमी फळां बरीच जाता. पवित्र आत्म्याचें फळ हें गलातकारां बरयलें पत्र 5 वसर 22 आनी 23 वळ. म्हाका न्हू आज आनी फाल्यां विशेश रितीन ह्या दिसांनी नियाळ करया. पवित्र आत्म्याचें फळ हें म्हणटा तीं फळां न्ही. कित्याक फळां न्ही, फळ हें कित्याक पवित्र आत्म्याचें फळ एकच. थंयसर 12 फळांचो उल्लेख आसा. आमचो पवित्र पुस्तक उक्तें केल्या थंयसर 9 फळां आसात पवित्र पुस्तकांत, पूण वालगेट ट्रान्सलेशन वालगेट भाशांतरांत थंयसर 12 फळां आसलीं. देखून पवित्र सभा म्हणटा 12 फळां. म्हणजे फळां म्हळ्यार विविध फळांनी एकच फळ, त्या फळाची सेगूण लक्षणां स्वभाव 12. पयलें आसा दैवीक मोग. कित्याक दैवीक मोग आसल्या वेळार सगळे उरलेले सेगूण त्या एकाच फळांत थंय आटपून आसात. दैवीक मोग, दैवीक संतोष आनी दैवीक शांती हे सांगाता एक गोस. ह्या सेगुणाचो एक गोस. कित्याक हें भितर तावन उपजाता. पवित्र आत्म्यान अभिशेक जाल्लो व्यक्ती तो दैवीक मोगान भरिल्ल्या वेळार तो हरी एकल्याचो ताणें मोग केल्ल्या वेळार निस्वार्थी तरान पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल दैवीक मोग ताच्या भितर तावन उमाळोन भायर येता. दैवीक संतोष ताका येता. भायर तावन येवचो न्ही. ताका कोरोना व्हायरस पिडा येवन दी, आस्पत्र्यांत आसून दी, व्हेंटिलेटराचेर आसून दी, ताच्या मोगाच्या मनशां मरण पावोन दी, ह्या विशेष दुखींत कश्टां संकश्टांत तात्वरांत आसल्यार ताजे थंय आसता दैवीक मोग, ताजे थंय आसता दैवीक संतोष, ताजे थंय आसता दैवीक शांती. मोगाच्या ह्या दिसांनी भोव कश्टां संकश्टाचे दीस. ह्या दिसांनी म्हजो क्लासमेट म्हज्या सांगात शिकलोलो मनात एक बाप रणजीत केरकेटा ओरिसांत मिसांव वावर करनासलो. ट्रायबल्स सांगता त्या आदिवासी सांगता वावरून तांच्या खातीर विशेष रितीन वावुरलेलो दीस आनी रात खडमीच नासतना. तांच्या सांगता वावुरलो देखून ताका कोवीड जालें आनी तो मरण पावलो. कितली बेजाराय बघता आमचो सांगाता शिकलोलो पाद्र्याप मरण पावल्ल्या वेळा. आनी आज म्हज्या
वनियसो भाव पावल डिसोजा किऱ्यान दामास काट्टेचो भारी बरो व्यक्ती 50 वर्सां ताका जाली. ताची भुरगीं शिकतात, भुरगो इंजिनियरींग करता, धूव शिकता. मस्काटांत कोवीड जावन आस्पत्रेक गेलो. गांवांत ताचें घर बांदूंक ताणें सुरू केल्लें. कुटुंबां सगळ्यां मोगाचो भावांक भयण्यांक सगळ्यांक कुमो करची गरजेवंतांक. आमच्या देवी कुलोरेंतल्यान मंदिराच्या पाद्र्यापांचो म्हजो विशेश ताका मोग गांवाक आयल्या दाडा चॉकलेट हाडची आनी हांगासर कितें तरी दान दिवचें ताणें व्हडा मोगान. आनी तो मरण तो आस्पत्रांत आसतनाच शेजारचीं थोडीं आयिल्लीं कुमो विचारूंक, कित्याक ताणें कुमो केल्ली जावन आसा कोणाच्या भुरग्यांच्या तरणाट्यांच्या काजारा खातीर, शिकपा खातीर, कॅन्सर पिडेस्तां खातीर कश्ट ताणें जायते जाणां कुमो केलो. फिरगज विकारांक जायते कुमो केलो फिरगजे खातीर. बरो व्यक्ती. ती एकली बायल मनशी येवन घरा येवन म्हणटली पावल डिसोजान आमकां कुमो करता म्हळ्या. त्या पतीन सांगलें तो आस्पत्रांत आसा, सिरियस आसा, ताज्या खातीर माग म्हणटा आसतना ती रडोन गेली. कितलो बरो मनीस कश्ट आतां म्हाका कश्ट कश्टाचे दीस. आनी आज म्हणजे 2 दिसां आदीं खबर मेळ्ळी तो मरण पावलो. केदें वर्तें दूख ताच्या पत्नीक, तरणाट्या पत्नीक, भुरग्यांक, मोगाचें आमकां समेस्तां. असल्या कश्ट संकश्टाच्या वेळार मोगाचें पवित्र आत्मो आमकां दैवीक मोगान भरता आसतना मोगाचें रामागारां बरयलें पत्र 5 वर्सर 3री 4थी 5वी वळ आमच्या जिवितांत खरी जाता. आमचे कश्ट संकश्टांत आमी संतोश पावता. म्हाका कसली उतरां रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 3 to 5. वी रिजॉयस इवन इन आवर सफरिंग्स. आमच्या कश्ट संकश्टांत आमी संतोश पावता. कित्याक आमचे कश्ट संकश्ट आमचे थंय तिरासाण पारखिता, आमकां सोंसणीकाय वाट करून दिता. आमची तिरासाण, आमची सोंसणीकाय आमकां बरवशेचें मूळ कारण. आनी हो बरवसो आमकां केदींच निराश करिना. ताच्या बदलाक पवित्र आत्म्या उदेशी देवाचो मोग आमच्या काळजांनी भरोवन वमतोच्या मापान देवान वतला. देखून मोगाचें आमी हांसता, आमी संतोशान आसां, शांती समाधानान आसां. ताचो अर्थ आमच्या जिवितांत दूख ना म्हणून न्ही, कश्ट ना म्हणून न्ही. कितलेशे पाद्र्याप मरण पावले. 2 दिसां आदीं वितोर मिनेजीस, रापणोचो पयलेचो एडिटर, अनादीक बाप वितोर मिनेजीस, कितले अपुर्बेस याजक, कितलेशे याजक सरले, कितले बिस्परले. आमची एसविडीचो एकलो अपुर्बेचो बिशप म्हजो बारी इश्ट जावन आसलो, बेझील बुरिया, अदीक मनादीक बेझील बुरिया आमच्या गांवाक सयत आयला, आमच्या घरा आयला भोवून. असले व्यक्ती मरण पावतना कितलें दूख जाता, कितली बेजाराय जाता, कितले जाण कश्ट जातात मोगाचें. देखून पवित्र आत्म्यान भरिल्ले व्यक्ती दैवीक मोगान भरतात. म्हणजे आमकां रडोंक येता आसतना मोगाचें आमी रडाच ह्या दिसांनी. कशें रडाच? रोमाकारां बरयलें पत्र 8 वर्सर 20 आनी 6. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 26. आमी कशें मागा जाय आनी कितें मागा जाय आमकां कळीत नासल्या वेळार पवित्र आत्मोच आमच्या कुमकेक येता. हास्कार सुस्कारांनी बरोवन देवा लागीं मागोवंक तो आमकां शिकयता. आमचें दूख मोगाचें हेरां सांगात वांटून घेवंक जायना ह्या दिसांनी. कित्याक सगळे कश्टांत आसा, सगळे दुखांत आसात. आनी कोणाक फोन केल्यार थोडे जाणांक फोन उखलूंक सयत जायना. म्हाका तरी जायतीं फोनां येतात, फोना सयत उखलूंक जायनात. कित्याक तितले जण फोन करतात तांचे कश्ट, दूख, तांच्या मोगाच्या मनशाचें मरण आनी तांच्या मोगाच्या मनशांची ती विपरीत परिस्थिती सिरियस आसात, गडीस आसात म्हणून तांचो तत्वार तांचे समस्या सांगतात. मोगाचें देवा लागीं सांगूंक शिकया. कित्याक देवा लागीं आमी सांगता आसतना मोगाचें देवा ती आमकां खरी बुजावण मेळटा. देवा ती मोगाचें आमकां खरो बरवसो मेळटा पुनर्जिवानपणाचो. आनी दुसरें जावन आसा मोगाचें आमी त्या कश्ट दुखां सयत मागोवंक पवित्र आत्मा आमकां शिकयता. मागया आमी मरण पावल्या खातीर मागया मोगाचें तांचो आत्म साल्वार जावन सस्नीक जिवीत तांकां मेळच्या खातीर. पवित्र आत्म्या थंय मागया मोगाच्या मनशाच्या मरणांत निराश देस्वर जाल्ल्यान मोगाचें तांकां पुनर्जिवानपणाचो बरवसो मेळच्या खातीर. कित्याक ह्या दिसांनी जाणारे म्हणटात मानसीक पिडेस्त वाडल्यात. मोर दॅन 30% ऑफ द ह्युमॅनिटी इज गोईंग थ्रू सायकॅट्रीक डिसऑर्डर. कित्याक ह्या कोरोना व्हायरस खरगा वरवीं, मरणां आयिल्ल्या वरवीं, तातवार आयिल्ल्या वरवीं, लॉकडावन जाल्ल्या वरवीं जायते जाण मानसीक जाल्यात. रोमाकारां बरयलें पत्र 8 वर्सर 11वी वळीचो उल्लेख कर. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 11. सोम्या जेजूक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केल्लो देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तसो सर्वेस्पर देव सोम्या जेजूक पुनर्जिवंत केल्ल्या त्या आत्म्या उदेशी तुमच्यो विनाशी कुडी अविनाशी करतलो आनी नव्या जिवान तो भरतलो.
देव बरो दीस दी तुमकां समेस्तांक आयच्या मिसाच्या बलिदानाचे त्या वचन सांगता. जल्म दिवस आचरशितात रेनॉल्ड मोतेस, रोड्रिगस अंधेरी, निशान जॉर्डन डिसोजा वालेन्सिया, हेलेन पिंटो उम्ब्रोली, सुजान रोड्रिगस न्यूझीलँड, रीटा लोबो माडंत्यार, रोशन पिंटो निड्डोडी, जेसन मोंदेल, एल्स्टन मिनेजस मारोलू, क्रिस्टल डिसिल्वा काद्री. तुमकां भागी जल्मा दिवसाचे शुभाशय आमी पाठयता. देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचे तुमच्या जिविताचेर फुडाराचेर आमी मागता. काजारी जिविसाचो वार्षिक दिवस आचरशितात. सायमन आनी मॉली वाज कुळूरू, अलेक्झांडर आनी ट्रिजा गोम्स मालाड, किरण आनी लाविना डिमेल्लो ताकोडे, ऑल्विन आनी बेनेडिक्टा फेर्नांडीस ताळीपाडी, अरुण आनी साबिता डिसोजा जप्पू. तुमकांय आमी शुभाशय पाठयता. देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर तुमच्या कुटुंबाच्या सोरसंद्यांचेर आमी मागता. देवा गर्ग आनी होक लाभ दितात. विन्सेंट रोड्रिगस पानीर, शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब कुवेट, जॉर्ज आनी सिल्विया आनी कुटुंब एयाडी, जसिंता मिनेजस कुवेट, जॉयल मिनेजस मैसूरू, गॉडविन लसरादो मँगलोर. भुरग्याचें देणें मेळ्ळेल्या पासत विक्टर रिटा डिकोना मुलुंडू, प्रीतम लॉरेन्स बँगलोर. आपल्या त्या पासत मिसिता सिस्टर क्रिस्टल, फादर रेगन आनी चेरियन. आतां सरलेल्या मालकड्या पासत मिसा पुलगत्रिंतल्या आत्म्या त्या पासत मिसिता सेल्विया डिकोस्टा कुवेट, देवादीन रोड्रिगस आनी डिसिल्वा गेल्या कुटुंबांतल्या आत्म्या पासत मिसिता जेनिफर डिसिल्वा वासई, देवादीन जोसेफ डिसोजा सहार, देवादीन जोसेफ डिसोजा, देवादीन प्रवीण बॅप्टिस्ट मँगलोरू, देवादीन ॲग्नेस नोरोन्ना चेन्नई, देवादीन तेरेसा डिसोजा चेन्नई, देवादीन केविन आनी इजाबेल्ला सिक्वेरा दुबई, देवादीन एलिझा पिंटो कुद्रीपादाऊ, देवादीन मॅथ्यू रोड्रिगस बारेन, देवादीन लेतिशिया रेगो बचपे, देवादीन आयवन डिसोजा कापू, देवादीन कास्पर कापू, देवादीन जॉयन सल्डाना निडोडी, देवादीन प्रवीण बॅप्टिस्ट, देवादीन जुलियाना सरावो उजरे, देवादीन एलिझाबेथ पिंटो, देवादीन गॅब्रियल डिसोजा किरें, देवादीन शॉन डेन्झिल रोड्रिगस बाईंदर, देवादीन जेरोम डिसोजा मँगलोरू, देवादीन मार्सेल आनी ॲलिस फेर्नांडीस. आमची त्या सवा ह्या पवित्र वेदीचेर 2 हे मिसाचें बलिदान भोवभक्तीपणे भेटोवच्याक आमी आयते जावया. प्रवेश गीत आमी गावया. गीत संको ये 9 5 संको 22. जमल्या सोम्या मंदिरांत तुझ्या, अर्गां दिवस उपकारां तुझ्या, गीतां गावून प्रणाम अर्पिता, बली भेटून तुका वंदिता. शेतांतल्या फुलां तूं सोबयता, अंतरळी सुकण्या सोपोस करता, तांच्या किसळांचो मोग करता, बापाय परी आमकां सांबाळटा. जमल्या सोम्या मंदिरांत तुझ्या, अर्गां दिवस उपकारां तुझ्या, गीतां गावून प्रणाम अर्पिता, बली भेटून तुका वंदिता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सांजोवांचो वांजेल 21 अध्याय 25 वळ अशें म्हणटा. जेजून केले हर जायत्यो संगती आसात, तो सकड एका फाटल्यान एक बरयत गेल्यार बरोवंक जाय पडटीत ती पुस्तकां आटापंक संवसार पावसो ना. वय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो,
आमच्या जिवितांत देवान केल्लें बरेपण आमी नियाळून गेल्यार आमचें तें असलो वेळच आमकां पावचो ना. सकाळीं बसल्यार सांज पावलोच आमकां कळचो ना, कित्याक तितलें बरेपण देवान आमकां केलां. पूण देवाच्या इतल्या बरेपणाक आमी सबार पावटी अर्घ दिवंक विसरता. हे मिसाचें बलिदान एक अर्घ बलिदान जावन आसा. हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्या खातीर आमकांच आमी तयार करया. आमची पातकां आमी वळखून घेवया आनी सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर्ता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो उजगण्या सांगता मनाची तनावरून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून म्हज्यो सदां सावकार मुळीक सगळ्या आदिरूतांक भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वत्या लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर्पदुदा देव आमची काकूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां संसारची विताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थया. सर्पदुदा देव आमच्या बापा, पासकांचे परब आमी संभ्रमतना तंत आटापिल्ला पळयत गुटाचो फल आमच्या जिवितांत आनी दिसभर ते चलयेंत आमी दाखोवच्याक आमकां करपेन बरेपणी आमकां दी म्हूण मागता. आमच्या सुमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजी सेवा पळयत मेन एकवटांची येता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. दंडताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. तवळ आमी रोमाक पावतस पावलाक आनी इतल्यास आपणा इतल्याक रावोंक परवणगी मेळ्ळी. पूण ताका पारो करूंक एक शिपाई दवरलेलो. 3 दिसां उपरांत पावलान जुदेवांच्या फुडाऱ्यांक आपणाचें आपयलें. ते जमतच तांकां तो सांगूंक लागलो, भावानो, हांव जेरुसलेमांतावन धाडलेलो एक बंदिवान तुमचे हुजीर हांगा आसा. आमचे परचे विरोध जावं आमच्या पुर्वजां तावन लाभलेल्या रिती रिवाजी विरोध जावं हांवें कसलेंच केल्लें ना. तरी रोमाकारां अधीन म्हाका उपसून दिलो. म्हजे दर्याप्त जातस म्हाका ते सोडच्यार आसले, कित्याक मरणाची शिक्षा फावो जावचो कसलोच अपराध हांवें केल्लो ना. पूण सुदैवानी हाका अडकळ केल्ले निमती चक्रवर्ती लागची नीत मागची म्हाका गरज पडली. तरी पूण म्हजें स्वंत परजे विरोध फिर्याद व्हरूंक म्हाका कसलेंच नातलें. हेच कारणां पासत तुमकां पळोवंक आनी तुमच्या लागीं उलोवंक म्हूण हांवें तुमकां आपोवंक धाडलें. कित्याक इस्रायल परजेक आसा तसो बरोवसो म्हाकाय आसा, देखून हांव ह्या कोड्यार आसा. पावला थंय आपल्या बड्याच्या बिडारांत परती 2 वर्सां रावलो आनी आपणाक भेट करूंक आयलेल्या सक्तांक तो स्वागत दिवन आसलो. पुरत्या धैर्यान आनी कोणाकी भियेनासता देवाचें राज ताणें परगट केलें आनी सोम्या जेजू क्रिस्ता विशयांत शिकोवण ताणें दिली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. नितळ अंतस्करणाची तुजे मुखामळ देखतली सरस्परा. नितळ अंतस्करणाची तुजे मुखामळ देखतली सरस्परा. सरस्परा आपल्या पवित्र मंदिरांत आसा. सरस्पर सर्गार आपल्या सिंहासनार बसला, पूण ताचे दोळे भुमीचेर ताणें खसयल्यात
सूक्ष्म दृश्टेनं मनशांची तपासणी तो करीत असा. श्लोक. नितळ अंतस्करणाची तुझे मुखामळ देखतली सरस्परा. बऱ्यांक तशें खोट्यांक देव व्हरोन पळयता, अनितीक लबदल्ल्यांक तो कांटाळटा. श्लोक. नितळ अंतस्करणाची तुझे मुखामळ देखतली सरस्परा. सरस्पर करोसू नितीवंत शगुण ताका मानवता. नितळ अंतस्करणाची ताचे मुखामळ देखोंक पावतली. श्लोक. नितळ अंतस्करणाची ताचे मुखामळ देखतली सरस्परा. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. स्वताचो तो आत्मो हांव तुमचेशी धाडटलो म्हणटा तुमी, तो तुमकां संपूर्ण स्वताक वन पावयतलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे असो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. त्या वेळी पेद्रोन गोवन पळयतना ताका जेजूच्या मोगाचो तो आनी एक शिस फाटल्यान येतालो तो दिसलो. हाणें त्या सांजेच्या जेवणार जेजूच्या हृदयाक तेंकून, सुम्या तुका घातान पाराधीन करतलो तो कोण म्हूण विचारलेलें. हाका पळोवन पेद्रोन जेजू लागीं विचारलें, सुम्या हाका कितें राखोन आसा? जेजून ताका म्हळें, हांव येसर ताणें वांसाजें म्हूण म्हजी खुशी जाल्यार तुका कितें जालें? तूं म्हज्या फाटल्यान ये. अशें तो शीस मोरचो ना म्हणली सांगणी भावा मदें विस्तारली. पूण तो मोरचो ना म्हणून जेजून म्हणलें न्हय, बगार हांव येसर ताणें वांसाजें म्हूण म्हजी खुशी जाल्यार तुका कितें जालें म्हूण ताणें म्हणलें. ह्या सर्व संगती विशयांत तो शीस साक्ष. ताणेंच ह्यो संगती बरोवन दवरल्यात, ताची साक्ष खरी म्हूण आमी जाणाव. जेजून केल्ल्यो हेर जायत्यो संगती आसात, त्यो सकड एका फाटल्यान एक बरयत गेल्यार बरोवंक जाय पडटा तीं पुस्तकां आटापूंक संवसारच पावोचो ना म्हूण म्हाका दिसता. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त तें म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आम्हा सर्वांक आमचेच म्हणल्यार एक जबाबदारी आसा. ह्या जगांक ह्या जागी जिणेची जबाबदारी आसा. धर्मिकांक धर्मीक जिणेची जबाबदारी आसा. कुटुंबांत जियेतल्यांक कुटुंबाची जबाबदारी आसा. भुरग्यांक शिकपाची जबाबदारी आसा. तशें हर एकल्यांक तांच्या तांच्या जिविताची एक जबाबदारी म्हणून आसाच. सर्वांनी तांची तांची जबाबदारी बऱ्यांनी केल्यार आमच्या समाजांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या सजारा शांत समाधानान माया मोगान जिवंक साध्य जाता. सांत पावलाची जबाबदारी जावन आसली अनुभवार्थे मदें जेजूची ओळख तांकां दिवची आनी क्रिस्ताक खरो साक्ष जावचें. सांत पावलाक जायते कश्ट झुजे पडले. सबारबोडी तो जैलाकून गेलो आनी आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलें एक बंदीवान जावन ताका जेरुसलेमांतान रोमाक हाडटात आनी थंयसरी तो जेजूची सुवार्थ प्रगट करता. कालच्या वांजेरांत आमी आयकलें जेजू पेद्रू कडेन सवाल करता. पेद्रू सिमांवाच्या पुता, तूं म्हजो मोग करता म्हूण 3 फावटी विचारता आनी तसो मोग तिर करता आनी ताका एक जबाबदारी दिता.
इगेज मतसे मुखेलपणाचे ते वजे ताच्या खांद्यात घालता आनी आयच्या वांजेरान आमी आयकलें तोच पेद्रो जेजूच्या मोगाच्या सिसाक पळयता म्हणजे जुवांक पळयता आनी जेजू कडेन विचारता हाका कितें राखोन आसा ताची जबाबदारी कितें जावन आसा पेद्रो ताची जबाबदारी सोन दुसऱ्यांच्या जबाबदाऱ्या विशयांत मग्न जावन आसा वय म्हज्या मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो आमच्या दिसभर जिवनांत आमची जबाबदारी सान दुसऱ्यांच्या जबाबदाऱ्या विशयी आमी मेतेर जाल्यार आमी त्या वतां पयस वेता त्या देखून जेजू आमकां सांगता तुजे मिसा जावन आसा म्हजो पाट लाव करचें तुजें काम जावन आसा म्हजो पाट लाव करचो आमची जबाबदारी आमी बऱ्यान करन समयाचो पाट लाव आमी करया आमेन भेटेत नवी कानिक बापा उंड्या वयनाची भक्तीन समर्पितावी कानिक मोगाची कानिका संगी भेटयता जिनी ही आमची स्वीकार करून पावन कर भेटोनी आमची स्वीकार कर पावन कर कानिकी आमची मोगाचो उपकार जावन तुका भेटोवची सर्गींच्या रेण्यांनी भरजिनी आमची कुरबारी जियेवच्या जिनी मोगाची म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर्वदा देवा बापाक मानता तसलें जावन मागात आमच्या तंत्रे बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नकपवीस सभेच्या आदाबाग सर्वेस्पर मानून घेऊ सर्गींच्या बापा पवित्र आत्मा आमच्या पातकांचे भुगसाने देखून नितेल कालसान तुज्या संस्कारांनी आमी वांटो घेवचे खातीर त्या तुज्या आत्म्याक दान म्हूण मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्पुरा पवित्र बापा सर्वच्या देवा सर्वकालीन सर्वते जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितसान आमच्या फायद्याचो जिवन जावन मरणांतलो तो आपल्या शिश्यांक दिश्टीक पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन सर्गाक चडलो अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादान उल्हास तो सगळो संवसार आनी सर्गीचो दरबार निरंतर गायता तुजे मुखार Povit, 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 povit darbarazo serves portum, sargani somsar borlam, tuja vaibhava, tuja vaibhava, o sargi tu kaje. बापा खरंच तूं पवित्र तुवें सगळ्या पवित्रपणाचे जर तुज्या पवित्रात्म्यान हे तेणे पवित्र कर म्हूण मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कोट आनी रगत
आपल्याच कुशेने कष्ट म्हण सुसंगीच्या आधी ताणे उंड घेतलो तुका 3 वाजून तो म्हटलो तो आपल्याशी सांग दिलो आणि म्हळे हो तुम्ही स्मेस घेयात आणि खायात हे म्हजी खून तुमचे पसत समर्पणची त्याच बरी जेवण जातच ताणे कास घेतली तुका नव्यान 3 वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हळे तुम्ही स्मेस घेयात आणि हंटले पियात ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आणि ससनी कराराची हे रगत पातकांचे बक्षणे मेलच्याक तुमचे पसत आणि स्मेस मनशा पसत वरवतले हे म्हज्या उडासा करात Pawat na sagot pagkatuya Sumya Jesu ami hovundo kata Ani heka sintle pieta Title potitu vaibhavan yesa Ami tuje maran pargata बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उडास करता आणि हो जिविताचो अनुसरूंची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका 3 वाजता आनी जेजूची कूट जगत चलतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता सर्वेस्पुरा आख्या प्रथमेचे विस्तारलेल्या तुज्या पयस उडास कर फ्रांसीस आमच्या भगिनी बापा पिटर पॉल सल्डान आमच्या कोली बापा आणि सगळे एजाकी वर्गा बरोबर तिका प्रितमोगान वाडय पुन्हा जिवंतपणाचो बरोस धरून मेळ्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टगत मेळ्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता आमकार मेळी देवाचे माय सांगाती सांत जुजेतीचो पती संत आर्नॉल्ड जॉन्सन जुजेफ नार्डमेंट्स भगवान धर्मता आणि सर्व काळीन तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर सस्ताय सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगात तुजी महिमा आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्रज्ञाच्या येपणा सर्वद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना Amen. आमच्या सोडण्याची आज्ञा मनात धरून त्याने शिकेली प्रार्थना दीर्घ म्हणूया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज्य संकाय तुझी खुशी सदा तशी संसारात जाव आमचो दिसपत्र ग्रास संक्रांती आणि आमची केल्या आमची ताव तशी आमची पातकां मुगोस आणि आमकां ताळणेत पडूं नाका पूण वायटांतले आमकां निवारे सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सरोस काय आमकां दी सर्गींचे भाग आमच्या सोडून येजू क्रिस्त येणे बरेचशा आत्रतेले आमकां तुजे उदार काकोतीन सर्वकांचे सुटय आणि सर्वकांचे वाटय की पदवी आणि महिमा तुझी ससनाच्या ससनाक सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुजे धर्मता मळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयस भावर ताची दिश्ट घाल आनी तुजी कशी प्रमाणे तिका शांती दी एने कोटा संभाळ तूं जियेताय आनी रजत चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवें आसूं तुमचे सवे असो मोग आसूं आनी एकवटाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर
देवाचे शिले संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हे देवाचे शिले संसाराचे पाप करतात ती शिलेच्या जेवण आपल्यान ती सुभागी Sumia temte maga pavana punjutan maga Tele. कुंभाराचे गीत गीत संको E21 558. Sumia duka seuka trekta Yenyak tuja haura kon rauta Swagat tuka आवाज दिता जीवित मोचे समर्पिता. दाखय सोम्या वाट जिविताची बापासशी आमकां वरून पावची सासणीक जिवी जोडून दिवची जिवीत जोडून दिवची. अत्रिकाचे कुंभाराचे मागणे मोगळा जेजू तो पवित्र सक्रामेंतांत तूं बो पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजारा सायमन हांव पात येता खरोच हजारा साय म्हूण हांव पात येता. हांव सर्वस्त प्रास हांव सर्वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंत घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पात येवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पात येवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवट जाता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजें तें जेजू तुजें तें केदींच हांवें वेगळा जावंक म्हाका सोडी नाका. केदींच सगळें वेगळो आसा जावं तूं म्हाका सोडी नाका. आमीन. आमीन. प्रार्थया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा आमच्या मागण्या हृदयान कान दी. आदल्यो रिती संपोवन सडवणीच्या नव्या संस्कारांनी वांडो घेवंक तुवें आमकां वयलाय त्याच बरी पूर्ण जिवितां पाड करूंक आमच्या आत्मेक पवित्र केल्ल्या नव्या मनान तुजी भक्ती कर आमकां निर्मी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Amen. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सर्वदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून येयान क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांती तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत संको N 13 586 पेज 186 N 13. ये मोरये आमचे मान ये मोरये तूं आमकां जाय कृपेन तूं मोरोन आसा ती सर्वांक तुजीच आसा. विनती कर माये आमा पासून शीघ्र जीव सदा माया मोगा पेठय काळीज आमचे क्रिस्ता मोगा मेठा काडच्या कामी ताच्या फाटल्यान खुशी पाडू ताची घालत्या काळजां. ये मोरये आमचे मान ये मोरये तूं आमकां जाय कृपेन तूं बरोन आसा ती सर्वांक तुजीच आसा.